भारतीय भाशा सुरक्षा मंच नवें शिक्षण धोरण मुळाव्या माध्यम भाशेचेर अलर्ट. सोमारा कोर कमिटीची बसका. माध्यमाचेर सरकाराचें सायलन्स. बंद केल्ले 400 रुपयांचे स्किमीचोय बसकेंत इशू. 15 वर्सां पोन्न्यो गाडयो स्क्रॅप जातल्यो. सुरवात सरकारी गाडयां वेल्यान. येरादारी मंत्र्यान केलें स्पश्ट. गाडयांचे स्क्रॅपिंग फॅसिलिटीक सरकार सोदता एजन्सी आनी सुवात. गोंयच्या रस्त्यांचेर 60 ब्लॅक स्पॉट्स. येरादारी खात्याची स्पिडीचेर नजर. ट्रॅफिक सेलाक 10 स्पीड रडार गन्स. ट्रॅफिक खात्याक दितले 70 अल्कोमिटर. येरादारी मंत्री उलयलो. नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान. अमेरिकेचे सॅन फ्रान्सिस्कोत राहुल गांधीचे भारतीय समुदाया मुखार उलोवप चालू आसतना खलिस्तान्याची घोशणाबाजी. मोदी सरकाराचेर राहुलाचे फार. 31 जुलय मेरेन खोल दर्यांतली ट्रॉलरांची नुस्तेमारी बंद. जेटी आनी जेटीवेली नुस्तेमारी सामग्री सील. डिझेल पुरवण बंद. बोटी वेल्या भायल्या राज्यांतले कामगार 2 म्हयने घरा. मुंबय गोवा वंदे भारत एक्सप्रेस 3 जुना सावन सुरू. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दाखयतलो व्हर्च्युअल बावटो. मडगांव स्टेशना वेल्यान रेल्वे मंत्री दाखयतलो बावटो. 8 वरांत मुंबय. पणजे स्मार्ट सिटीच्या नांवान गोंदळ. काँग्रेसीचे केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंग पुरीक पदयात्रेचें आव्हान. भ्रश्टाचारा विशीं रेव्हेन्यू मंत्र्याक विचारचें. काँग्रेस मागता न्यायालयीन चवकशी. बीजेपीचे म्हयनेभराची व्यापक जनसंपर्क मोहीम. मोदी सरकाराचे 9 वर्सांचे रिपोर्ट कार्ड लोकां मेरेन. पक्ष सोडिल्ल्यांक संपर्क. मोदीक तेंको तपासूंक मिस्ड कॉल मोहीम. वाराणसी ज्ञानवापी केशींत हिंदू पक्षाक मोठें जैत. शृंगार गौरीची नित्याक पुजा करूंक मागता हिंदू पक्ष. विरोध करपी मुस्लीम पक्षाची याचिका अलाहाबाद हायकोर्टान मारली भायर. खेलो इंडियाच्या हैदराबादांत जाल्ले स्टेट सेंटर ऑफ एक्सलन्स सर्तींत गोंयची बरी कामगिरी. गोंयान जिखली 31 भांगरा, 21 रुपया, 15 कांश्या पदकां.